अध्यक्ष आत्माराम गांवकर, संघटन मंत्री म्हणजे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन संदीप पाळणी आणि डाव्या बाजूक बशिल्ल्यो ॲडव्होकेट रोशन सामंत, गोवा राज्य महिला प्रमुख। आज गोंयांत सगळे राजकीय पक्ष जे आसात तांणी जी फोडाफोडी, घोडे बाजार हाजो नंगा नाच मांडला पळय, आणि ज्याच्या खातीर पोटनिवडणुका बाय इलेक्शन्स ही जनतेच्या पैशांचो अपव्यय करून आमचेर लादली गेल्या। आज 2 आमदार भायर सरले मोगोवचे अशी बातमी जी आयली राती, तर ताज्या वयल्यान आतां पोटनिवडणुकीचें शिंवर जातलो। आतां म्हणजे कोणूय मनीस खंयच्याय पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडून येता, मतदार त्या चिन्हा खातीर पक्षा खातीर ताका निवडून दितात, आणि ताणें सरळ सरळ गद्दारी करप आणि विश्वासघात करप सांगता आसतना मतदारसंघाच्या आणि मतदारांच्या कल्याणा खातीर अशें सांगतात, आणि स्वताची पोळी भाजून घेवन पक्षांतरां करतात। हो अनैतिकतेचो कळस गोंयच्या राजकारणान गाठलेलो आसा। सत्ताधारी भाजपा, केंद्रीय भारतीय जनता पार्टीची जी सत्ता आसा ताज्या आड रावून हे सगळे धंदे जे आसा राजकारणांतले सौदेबाजीचे हे चालू दवरल्या तांणी, आणि अत्यंत अनैतीक मार्गान सत्तेचेर आयिल्लें हें सरकार गोंयचें जें आसा भाजपाचें तें टिकोवन दवरपा खातीर ते निर्लज्जपणाच्या खंयच्याय टोकाचेर वतले हें आतां जनतेक क्लियर जालां। सत्तेचो गैरवापर सगळे कडेन चल्लेलो आसा। ह्या पार्श्वभुमीचेर आमचो आत्मविश्वास, कॉन्फिडन्स आमचो अदीक प्रखर जाता गोवा सुरक्षा मंचाचो, कित्याक आमी जी शुद्धता, चारित्र्य संपन्नता कॅन्डिडेटाची निश्ठा अशा प्रकारची दोळ्यांसमोर दवरून कसल्याच प्रकारची आमिशां सत्ता मेळोवपा खातीर लोकांक आनी मतदारांक न दिता, लोकांचो स्वाभिमान भ्रश्ट न करता जें राजकारण दिवपाक गोंयांक आमी भायर सरल्या तें गोंयकार सपोर्ट करतले आनी यशस्वी करतले अशी म्हाका खात्री दिसता। कित्याक गोंयकार आतां ह्या राजकारणाक विटल्या, तातूंत खंयचोच राजकीय पक्ष एक्सेप्शन ना। दुसऱ्या पक्षाचो निश्ठावन म्हणणारो एखादो मनीस कार्यकर्तो जो आसता तो तिकीट मेळना म्हणून सोडटा पक्ष आनी दुसऱ्या पक्षान वता, ताजें स्वागत केलें वता, आनी ह्या ना त्या कारणान गद्दार जे आसा जो विचावर पॉलिटिकल पार्टी त्या गद्दारांक आतां बरे दीस येतात काय कितें अशें राजकारण आसा। पण जनता ह्या विश्वासघातक्यांक, गद्दारांक येता त्या पोटनिवडणुकीन घरा धाडटले हातूंत म्हाका यत्किंचितय शंका ना। आनी त्या मुळे हें राजकारण असलें बजबजपुरी जी आसा ही केन्ना तरी सोंपोवपाक जाय, आनी त्या दृश्टीन गोवा सुरक्षा मंचान सगळी सिद्धता, पक्ष बांदणी ही सुरू दवरलेली आसा। मोठ्या जोरान ताका प्रतिसाद, डिसइल्युजन्ड म्हणजे जे ज्यांचो हें जाला, भ्रमनिरास जाला आतां कार्यकर्त्यांचो, भाजपच्या कार्यकर्त्यांचो भ्रमनिरास, काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांचो भ्रमनिरास, मगोच्या कार्यकर्त्यांचो भ्रमनिरास हो जाल्लो आसा मोठ्या प्रमाणाचेर पयले फावट आमकां पळोवपाक मेळटा गोंयांत। लोकांच्यो आकांक्षा एकूय पक्ष पाळिना। 2-3 जाण वयर जे राज्य करतात तांची पोळी भाजून घेवपा खातीर, कुटुंबाची पोळी भाजून घेवपा खातीर हें सगळें राजकारण चल्लां, हें आतां लोकांच्या लक्षांत आयलां। ताजो डायरेक्ट लाभ गोवा सुरक्षा मंचाक जातलो। लोक आमचेर विश्वास दवरतले आनी आमचे कॅन्डिडेट जे 3 पोटनिवडणुकींनी उबी रावतात तांकां निवडून दितलो। पणजेची डिक्लेअर जावपाची आसा, अजून ताजें हें जावंक ना, सोपस्कार पूर्ण जावंक ना।
तें जाल्या नंतर पणजे सुद्दां कॅन्डिडेट गोवा सुरक्षा मंच उबो करतले. एक म्हणजे गोंयच्या सरकारान ज्या पद्दतीन तें फॉर्म जालें अनैतीक पद्दतीन ताजी पत गेल्लीच आसा. ती पत सांबाळपा खातीर माजी मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हांची राजकारणांतली इमेज, तांची राजकारणांतली प्रतिमा जी आशिल्ली आनी सहानुभूती तांच्या बद्दल जनतेन निर्माण जाल्ली, हाजो फायदो करून घेवचो म्हणून बेगीन बेगीन भारतीय जनता पार्टीन तांचे अस्थि दर्शन आनी अस्थि विसर्जनाचे कार्यक्रम जे गोंयभर सगळ्या मतदारसंघांनी घेतले ते मोठो फ्लॉप शो ठरलो. त्या त्या ठिकाणचे भाजपचे कार्यकर्ते आनी मतदार सुद्दां तांच्यांनी फाट फिरयली. पर्रीकर जेन्ना गेले आनी जेन्ना तांचें दर्शन पार्थिवाचें दर्शन कला अकादमीन जालें त्या वेळाचेर प्रचंड प्रमाणाचेर जनता तांकां व्यक्तिगत श्रद्धांजली व्हांवपाक हांगा हजर जाली. रांगो गेल्यो लांबलचकतांनी. हांगा जाणी पद गमयल्या त्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आनी बाकीच्या लोकांक दिसलें की तांच्या ह्या इमेजीचो फायदो जनता पार्टीन जें राजकारण बुडयलां आतां गोंयचें ताका जातलो अशें तांकां दिसलें. आनी तांणी ज्या उमेदीन हे सगळे अस्थि दर्शनाचे आनी अस्थि विसर्जनाचे कार्यक्रम श्रद्धांजलीचे आयोजीत केल्ले ताका लोकांनी फाट फिरयली अशें लक्षांत येता. त्या कार्यक्रमाक जाल्ली गर्दीचे फोटो खंयच आमकां दिश्टी पडना. तुरळक प्रमाणान जे कोण 4-2 अधिकारी थंयचे आसा तेच जमले आनी श्रद्धांजली दिता अशा प्रकारचो एक फ्लॉप शो जनतेक पळोवपाक मेळ्ळो. म्हणजे शेवटी पद गेल्ल्या गव्हर्मेंटाक ही सहानुभूती कॅश करपाक सुद्दां जनतेन दिवंक ना आनी जनता दिवची ना तो फायदो घेवपाक. कित्याक जनता पूर्णपणे जाणा की भारतीय जनता पार्टी जी आसा ताणें लोकहिताच्या बऱ्याच इश्यूचेर लोकांक फटयले, लोकांचो सरळ विश्वासघात केलो, लोकांक टोलयत दवरले आज करता फाल्यां करता म्हणून. अशे अनेक इश्यूज, म्हादयचो इश्यू आसतले, रोजगार दिवपाचो इश्यू आसतलो, CRZाचो इश्यू आसतलो, प्रादेशीक आराखडा हो आसतलो आनी ज्याचेर गोंयची मदार अवलंबून आसा असो खाण वेवसाय जो आसा ताज्या संदर्भांत आसतलो. ह्या सगळ्या बाबतींत गोंयकारांक ह्या भारतीय जनता पार्टीन फटयल्ले आसा आनी निवडणुकी पर्यंत कोड ऑफ कंडक्टा पर्यंत हाडयल्ले आसा. आतां नवीन मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत जे आतां पदाचेर आसा ते आयिल्ल्या तांच्या नाविन्याचो फायदो करून घेवपाक तांणी अशाच प्रकारचे गोडी गुलाबीन वागून नवें गाजर लोकां समोर दाखोवपाक सुरवात केल्या की सरकार गंभीर आसा ह्या विशयाचेर. जो सरकार आनी जो पक्ष गेल्या 1 वर्सा पेक्षा जास्त काळ गंभीर नाशिल्लो तो आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागता आसतना आनी पोटनिवडणुका आनी लोकसभा तोंडाचेर आयले आसता गंभीर कसो जावंक शकता तें म्हाका कांय कळना. हे सगळें फटिंगाची राज्यां ही सगळीं आनी त्यामुळे गोडी गुलाबीन नाविन्याचो फायदो जो आसा घेवपाचो प्रयत्न प्रमोद सावंतांचो हाजो सुद्दां कांय एक लाभ भारतीय जनता पार्टी बद्दल जनतेची जी भावना जाल्या, लोकक्षोभ जो आसा तो तांकां उपयोगी, तांकां योग्य प्रकारचे मार्ग दाखयतलो अशें दिसता. तिसरी गजाल, पोटनिवडणुकांची आमची तयारी जी आसा ही पोटनिवडणुकांची तयारी जनतेक कसलेंच आमीश न दाखयता, पयशांचें वांटप न करता, तरेतरेच्यो गिफ्ट्स लोकांक न दिता, प्रामाणीक पद्दतीन सचोटीन आमी लोकां समोर वता, डायरेक्ट लोकसंपर्क करतात, व्हडल्यो मिरवणुको व्हडल्या हातूंतल्यान जातून पयशांचें प्रदर्शन मांडलें वता, हिरो हिरोइनींक हाडप, मोठ्या लिडरांक हाडप असलें कांय करिनासतना सामान्य कार्यकर्तो आमचो जो आसा ताणें लोकांचें भेटी घेवन मतदारांच्यो आपलें म्हणणें तांच्या समोर दवरपाक आनी
पत्रिका ज्यो आसा लिफलेट ताजें वाटप जें आसा तें पूर्ण करीत धाडिल्लें आसा 10 एप्रिलाक मांद्रे आनी शिरोड्यांतलो फर्स्ट रावंड आमचो कवरींग सगळे वोटर्स असो जो आसा हो पूर्ण जातलो आनी ताज्या नंतर फुडल्या 8 दिसांनी सेकंड रावंड आमचे कार्यकर्ते पूर्ण करतले अशा प्रकारची योजना आमी मांद्रे शिरोड्यान केल्या। म्हापसा मतदारसंघान फॉर्मालिटीज लास्ट जाल्ल्यामुळे आमी थंय आमचो कॅन्डिडेट उतरयला आनी ताजे कार्यकर्ता लेवलचेर जे मेळावे बूथ बैठको जावंक जाय आशिल्ल्यो त्यो सगळ्या पार्ट्सांनी वॉर्डांनी आमी पूर्ण केल्ल्यो आसा। 31 मार्च पर्यंत हे सगळे कार्यकर्ता गठन जें आसा तें पूर्ण जातलें आनी तो मतदारसंघ सुद्दां म्हापसा संपर्क जो आसा कित्याक म्हापसा ही कॉम्पॅक्ट एरिया पसरलेली ना स्प्रेड ओवर तालुका हे मतदारसंघ ना तो त्यामुळे तसो आशिल्ल्याचो फायदो आमकां करून घेवन 10 एप्रिल पर्यंत ह्याय मतदारसंघान आमी पयलो रावंड जो आसा हो पूर्ण करतले। कार्यकर्त्यांची जोरदार बांधणी चालू आसा पत्रकां वाटप चालू आसा सगळ्या कडेन आनी लोकांचो प्रतिसादूय बऱ्या पद्दतीन आसा। जे कार्यकर्ते भ्रमनिरास जाल्ले आमचे कडेन येता ताजो आमी शो करिनासतना तांकां आमी प्रवेश दिता। प्रवेशाचे कार्यक्रम आमी घडोवन हाडपाचें ना म्हणून आमी ठरयिल्लें आसा। त्यामुळे हे कार्यकर्ते जे आसा ते कामांक जोडले वतात आनी ते आमच्या बरोबर कामाक लागतात। त्या ठिकाणच्या मतदारसंघांतल्या लोकांक हें सगळें दृश्य जें आसा तें दिसपाक सुरू जाल्लें आसा। पणजी मतदारसंघाचें इलेक्शन लगेच घोशीत जातलें त्या मतदारसंघान सुद्दां गोवा सुरक्षा मंचाचो कॅन्डिडेट जो आसा हो आमी उबे करतले आनी आमकां आजून गॅरंटी आसा की मध्यावधी निवडणूक जी विधानसभेची आसा ही 100% गॅरंटीन येता। ताज्यामुळे हे पोटनिवडणुकांचे 4 मतदारसंघ सोडून उरलेल्या मतदारसंघांनी आमचें कार्य चालू जालां। आमी थंय दुर्लक्ष करूंक ना ताजी बांधणी आमी चालू दवरल्या जेणे करून ते घोशीत जाल्या नंतर कमीत कमी 25 मतदारसंघातले उमेदवार आमी जशे सगळ्यात पहिल्यांदा उमेदवार पोटनिवडणुकीचे डिक्लेअर करणारो पक्ष ठरला तसो ह्या 25 मतदारसंघांनी तरी आमी सगळ्यात पयलीं आमचे कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर करूंक शकतले अशा पद्धतीची तयारी आमची पोटनिवडणुकीची ह्या हाजी मध्यावधी निवडणुकांची सुद्दां चालू जाल्ली आसा। चौथो मुद्दो जो आसा हो लोकसभा निवडणुकीचो आसा। फाटल्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें 2 उमेदवार आमचे जे आसा हे नक्की जाल्ले आसा तातूंतले फायनल एक उमेदवार प्रत्येक मतदारसंघान आमचो नक्की जालो। फक्त घोशणा करपाचें जे आमी मुद्दम फुडें धुकल्लां 31 मार्चाक आमी निसंशयपणे ह्या दोनूय मतदारसंघाचे उमेदवार जो एक निश्चित जाल्लो आसा तो त्या दिसा घोशीत करतले। लोकसभा मतदारसंघाच्या इलेक्शन जिखपाच्या दृश्टींतल्यान तयारी सुद्दां आमी सुरू केली ताज्यो रचना बांदलेल्यो आसा आमी मतदारसंघाचे प्रमुख मतदारसंघाचे संयोजक अशा सगळ्यो रचना आमी कागदाचेर पूर्ण करीत हाडल्या आनी काही दिसांनी वेगळी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन त्यो रचना आमी सगळ्यांच्या समोर मांडटले। त्यामुळे दोनूय मतदारसंघांनी 31 मार्चाक आमी आमचो उमेदवार जो आसा तो हें करतलो आनी मागीर उरलेल्या 2 दिसां भितर फॉर्म भरपाच्यो प्रक्रिया ज्यो आसा ज्यो फॉर्मालिटीज सगळ्यो जाय त्यो सगळ्यो आमी आमच्या कॅन्डिडेटांच्यो पूर्ण करीत हाडल्या म्हणजे त्या वेळाचेर धांवपळ करपाची कांय गरज ना। त्यामुळे अशा स्वरुपान गोवा सुरक्षा मंच हो लोकांसमोर आता ह्या म्हणजे येता मोठो कॉन्फिडन्स घेवन येता आनी सगळ्या राजकीय पक्षांची धरसोड जाल्लें आसा निश्ठेचो अभाव आसा निश्ठा ना बाजार बुणगे उबे केल्ले इलेक्शनाक आनी पक्षाच्या चिन्हाचेर उबे करून तांकां निवडून हाडले अशें आतां सगळ्या पक्षाच्या लक्षांत येवंक लागलां। दुर्दैवान लोक जे पयशे घेवन आनी कितें करून अशा पद्दतीक बळी पडून दुर्दैवान ह्या लोकांक निवडून हाडटले तें राजकारण एकदां संपोवपाची वेळ आतां आयिल्ली आसा ह्या निवडणुकीच्या निमित्तान।